ह्या दिसांनी आम्ही गोंयान प्रत्येक गांवांनी आज सिच्युएशन तणाव वाढत आसा. आता कारापूर गांवान लोदा जो प्रोजेक्ट येता तातूंत 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जागो कन्वर्ट करून थंय एक व्हडली लोकवस्ती येता म्हणून गांवचे लोक स्थानिक लोक थंय उठल्या. तो प्रोटेस्ट इज लेड बाय आमचो एक्टिविस्ट सपनेश शेल्लेकर, आमचे मये मतदारसंघाचे लिडर एडवोकेट अजय प्रभुगांवकर, थंयचे स्थानिक लोक, थंयची पंच, आनी आमी पयलें की ग्रामसभेक युनॅनिमसली पंचायतीन सुद्धा रेझोल्युशन पास केला की तो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करचो. आता दुर्दैवाची गोष्ट अशी की आज सकाळी सगळ्या गोंयकारांनी पळयलें की भारतीय जनता पार्टीच्यो सगळ्यो महिला ह्यो आज काँग्रेसीच्या ऑफिसा मुखार आयिल्ल्यो. कितें सांगपाक की काँग्रेस महिलेंक अपमान करता. काँग्रेस महिलेचो जो अधिकार आसा तो दिना. आणि ह्या भारतीय जनता पार्टीची हिपोक्रेसी पळयात. काल सांचे एक 50 भारतीय जनता पार्टीचे गुंड, हांव गुंडूच म्हणटा तांकां, हे आमचे गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीची जनरल सेक्रेटरी बाय मनीषा उसगांवकर हिच्या रेस्टॉरंटाच्या मुखार गेले आणि थंय ओपन धमकी ताका दिल्या. आणि कितें म्हणून मुद्दो कितें? मुद्दो इतलोच जो हांवें व्हिडिओ तुमच्या मिडियाच्याच माध्यमांतल्यान पळयलो की हे भारतीय जनता पार्टीचे गुंड सांगता की ताणें खंय पोरयेच्या आमदाराचो अपमान केलो. जेन्ना हांवें पळयतकीच हांवें ताबडतोब ताका फोन करून ताका तापयलो. म्हणलें तुवें कितें म्हणलें व्हिडिओ काडला, तुवें म्हणलें पोरयेच्या आमदाराचेर कितें वायट उलयलां. तर ते बाबडे आबूज जाले. ते म्हणलें आपूण तशें कांय उलोवना. आपूण म्हणपाक जेन्ना कारापूर गेल्लें तेन्ना कारापुराच्या जेन्ना एका पत्रकार भावान प्रश्न केलो त्या प्रश्नाची जाप दिता आसतना आपूण रिटेलिएट करून सांगलें की स्थानिक आमदार बरे बरे कपडे घालून पणजे वचून काजूचो फेस्टिवल करता. हातूंत चुकलें कितें? म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीक संवय जाल्या की लोकांक दिशाभूल करप, लोकांक नाका आशिल्लें कितें कितें सांगप. आता सकाळी मुख्यमंत्र्याची बायल 2 आमदार महिला काँग्रेसीच्या मुखार येता आणि शिगमो घालता. आणि रातचे ह्याच भारतीय जनता पार्टीचे गुंड वता आणि एका महिलेच्या घराचेर रातचे 2 वरांचेर फातर मारता, दाणे घेऊन तांच्या पार्किंगाचेर मारता. हो नारी अपमान न्ही? म्हाका दिसता आज जी घटना घडली, वी कंडेम द एक्ट ऑफ द चीफ मिनिस्टर बिकॉज एक राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणटकीच ही इज द हेड ऑफ द स्टेट. तो एका पॉलिटिकल पार्टीचो कार्यकर्ता मागीर नाजाल्यार प्रमोद सावंतान रिजायन जावचे आणि भारतीय जनता पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी जावचो. आज जेन्ना महिला ऑफ भारतीय जनता पार्टीचो मोर्चा घेवन वता थंय गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री वचून तांकां समर्थन दिता म्हणल्यार हाचो अर्थ कितें? गोंय राज्याचे पुलीस डिपार्टमेंट, होम डिपार्टमेंटाचो ताबो मुख्यमंत्र्या कडेन आसा. सो वॉज दॅट अ क्लीन चिट टू ऑल द बीजेपी कार्यकर्ताज की तुम्ही जाय ते करा, लोकांच्या घरांनी वचा, तांकां धमक्यो दिया. गुंड कोण तो नाव शिवदास माडकर म्हणटा तो एक माजी सरपंच का सध्या सरपंच विश्वजीत राणेच्या नाव घेऊन सांगता. विश्वजीत राणेच्या मतदारसंघातलो एक सरपंच जो पर्या मतदारसंघाचो, सॉरी नॉट विश्वजीत राणे, होंडा पंचायतीचो, त्या मनशाचेर कितल्यो सियारा तो हिस्ट्री सिटर खंय. आमी फाटल्या दिसांनी पळयले जेन्ना होंडा पुलीस स्टेशनाचेर जेन्ना एक गाडयेक उजो लायलो तेन्ना मॉब लीड करपी होच शिवदास माडकर. आणि होच शिवदास माडकर काल मनीषा उसगांवकराच्या घरा भायर येऊन धमकी दिता सांजचो 7-6 वरांचेर आणि रातचो वचून ताच्या घराचेर फातर मारता. हातान कांकणां घाला रे. हे भारतीय जनता पार्टीच्या गुंडांक सांगता कित्याक तुमचे कडेन आनी कांय जावपाचें ना. तुम्ही हेच करप, बायलांक काडप मुखार,
वचा आणि थंय काँग्रेसीच्या भायर प्रोटेस्ट करा आणि रातचे वचून फादर मारतात. कापसदान ना रे तुमकां? हे कसले राजकारण चल्लां ह्या राज्यात? हांगा आमी पळयलें की कोण तरी उत्तराखंडाच्यान भाड्याक हे हाडटात. तो येता वास्को नाका आशिल्ले भाशणां करता. गोंयची कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करपाचो एक प्रयत्न चलता. दुसरे आमी पळयले की परशुराम जयंतीच्या दिसा हे सरकार एक कार्यक्रम घडोवन हाडटा आणि एक RSSक एफिलिएटेड आशिल्लो मनीस मुख्यमंत्र्याच्या माचयेर बसून तो थंय कम्युनल टेन्शन रायज करपाचें भाशण करता. हाचो अर्थ कितें? हाचो अर्थ इज व्हेरी क्लियर की भारतीय जनता पार्टीक रियलायज जाला की खंय तरी तांची मुखार सत्ता वता. फोंडेचे जे बाय इलेक्शन आशिल्ले थंय आमी पळयलें की भारतीय जनता पार्टीक रियलायज जालें की बाबा हें इलेक्शन आमी जिखपाक शकता. एका मनशाक कोर्टान धाडलो आनी तें इलेक्शन कॅन्सल केलें. त्याच प्रमाणे आज ते गोंयान कम्युनल टेन्शन करपाचो एक प्रयत्न चल्ला. जी घटना काल बाय मनीषा उसगांवकराचेर जाली ही गोंयच्या प्रत्येक महिलेचेर फाल्यां जावपाक शकता. जर तर कोणी आवाज उठयत, जर तर हे 39A हांचे प्रकल्प जे भायर सरल्या, जे लोडा आसतले, जे सांत आंद्रे जो इश्यू जालो, जो कुर्तोरे जालो, जो मांद्र्या जालो, ताजेर जर तर तुम्ही आवाज उठयत तर एक तर हे सरकार मनशाक जितो मारून उडयता, ना जाल्यार आपले गुंड धाडून अशें धमकावप. मांद्र्या आमी पळयले, मांद्र्या त्या मनशान जेन्ना 39A आवाज उठयलो त्या मनशाकूच मारून उडयलो आणि मागीर सांगलें की नॅचरल डेथ म्हणून. कारापूर जी आमची भयण त्या जाग्याक लागून झगडटाली ती इलेक्ट्रीक शॉक येवन मेली म्हणून सांगले. वासंती सालेलकर मुख्यमंत्र्यान आज सुद्धा त्या वासंती सालेलकराक कितें जालें, कशी मेली हाजेर तो तोंडच उगडना. पयर तुम्ही जेन्ना पत्रकार भावांनी मुख्यमंत्र्याक प्रश्न केलो की बाबा लोधाचे विशयाचेर, जाल्यार मुख्यमंत्री तोंड उगडनासतना केलो मरे. नाल्यार तो सदांच पोपट कसो सगळे हाचेर उलयता, पूण लोधाचेर विचारले की तो तोंड बंद कित्याक? काय मुख्यमंत्र्याक कितले कमिशन मेळ्ळा? म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान, आमी आतां पुलीस इन्स्पेक्टरा कडेन आयिल्ले, ताणें ऑफिशियल कंप्लेन ही रेजिस्टर केल्या की जे लोक सांजचे ताच्या शॉपाच्या भायर येवन जाणी व्हिडिओ काडले, ज्यांनी विश्वजीत राण्याच्या पुतळ्या फोटवा सकल रावन जे फोटो करून व्हायरल केल्या ते आमी ताका दिल्या. ताणें सांगला की अननोन लोक रातचे 2 वरांचेर आपूण पोवना कोण ते, तांणी येवन आपल्या घराचेर फातर मारल्या. सो शी हॅज आस्क्ड फॉर पुलीस प्रोटेक्शन. ताच्या घरान सध्या ते आनी ताची भुरगीं रावतात. हर हजबंड इज ट्रॅव्हलिंग आउट ऑफ द स्टेट. आय थिंक 2-3 दीस तो ना. सो PI ना सांगला की ताबडतोब आपूण ताका पुलीस प्रोटेक्शन दिता. आमी थोडी सस्पेक्टेड नेम्स पुलीस इन्स्पेक्टराक दिल्या, व्हिडिओ शेअर केला आणि ताका सांगला की ज्या ज्या लोकांनी तो व्हिडिओ काढून ताका धमकी दिल्या तांकां इमिजिएटली हाड आनी अरेस्ट कर, नाल्यार तांकां तांची FIR रेजिस्टर कर. कित्याक याद करात, जेन्ना विश्वजीत राण्याचेर सगळे गोंयचे लोक 39A अंडर जेन्ना ताच्या घरा गेल्ले तेन्ना सगळ्या लोकांचेर FIR जाल्ली आणि सेक्शन लायिल्ले. त्याच प्रमाणे हे हिस्ट्री शीटर शिवदास माडकरा सारखे लोकांचेरूय कारवाई जावपाक जाय. हे खंयच्या कोणाच्या बॅकिंगाचेर हे लोकांच्या घराचेर वचून फातर मारतात आणि धमकी दितात? म्हळ्यार गोंयान आज म्हाका माणसुकी ना आज मनशान भायर भोंवप म्हणून, किंवा आज जे गोंयचे घट्टण चल्लां, आज जे गोंय काबार करपाचो हो प्रयत्न चल्ला, ताजेर जर तुम्ही उलयत जाल्यार हे सरकार तुमकां एक तर पयलीं पुलीस धाडटाले ते, आता ते भारतीय जनता पार्टीचे गुंड धाडून आवाज बंद करपाचो प्रयत्न करता. सो म्हाका दिसता ही आज जी घटना काल राती जी घडली, अशें काँग्रेसीनूय ह्या राज्याक सरकार दिले, पूण अशें केन्नाच जालें ना. केन्नाच कोणाच्या बायलेच्या घरार घोव नासतना वचून केन्नाच कोणें फातर मारूं ना, कोणाक कापस जातूच नाशिल्ली. पूण ह्या प्रमोद सावंताच्या सरकारान इतलो इरिस्पॉन्सिबल आणि म्हाका दिसता स्पायन नाशिल्लो चीफ मिनिस्टर आमी पळोवना, की ज्याच्या होम मिनिस्टराच्या अंडर कोणूय आज येता गुंडा आणि लोकांच्या घराचेर फातर मारता. सो आमी मागता की ताबडतोब कारवाई जावची, ताका पुलीस प्रोटेक्शन दिवचे आणि जे जे लोक आशिल्ले इन्वॉल्व हांगा पयलीं काडून भितर उडोवपाक जाय. कित्याक आतां इलेक्शन इयर, हे कोणाचेर वचून फातर मारत म्हूण नेम ना. हे खंय तरी राजकारण चलता अशें दिसना की महिलाच्या नांवार खंय तरी महिलांक रस्त्यार दिवप आणि तेंचो खंय तरी वापर करप बारीक लोकांचो. 100% भारतीय जनता पार्टी जेन्ना
तांकां रियलायज जाता की आज आतां सगळे आमचे फेल जाले तेन्ना ते महिलाक मैदानात देंवयतात. जेन्ना ओपोजिशन आशिल्ले तेन्ना हीच महिला रस्त्यार बसताली. गॅस सिलिंडर वाडलो, म्हारगाई वाडली म्हणून बसताली. आज तीच महिलांक तुम्ही पयर जेन्ना प्रश्न केले की गॅस सिलिंडर तुम्ही 3 फ्री दिता म्हणून सांगितले तेन्ना ह्या महिलांचे तोंडां बंद मरे. जेन्ना तुम्ही विचारले की हो प्रोटेस्ट घेऊन तुम्ही कसिनोचेर वतले जाल्यार त्या महिलांकडे उत्तर नाशिल्ले. आज प्रॉब्लेम असो आसा की भारतीय आज पळय तुम्ही महिला जर पळयत ज्यो आज आयिल्ल्यो काँग्रेसी मुखार त्यो मॅक्झिमम त्यो काँग्रेसवाल्योच त्यो तांचो कल्चरूच तूं पळयत जाल्यार कोण आहा तातूंत एक सुलक्षणा सावंत जर सोडली जाल्यार बाकीचे कोण आशिल्ले. मागीर दिलेला लोबो म्हणटा ती काँग्रेसीचेर जिखून आयिल्ली मरे. तुगेली दिव्या राणे हिजो फादर इन लॉ आनी हिजो गो काँग्रेसी आशिल्लो. सो म्हाका दिसता आज भारतीय जनता पार्टी ह्या महिला आरक्षणाच्या नावार महिलाच्या सेंटिमेंटाच्या नावाचेर खेळटा आनी लोकांक दिशाभूल करता. हांवें ताका सांगलां की आयच्यान तूं ते राण्याचेर उलोवपाचें बंद कर कित्याक तांची लायकीच ना. म्हाका दिसता ताका आमी बेश्टोच इम्पॉर्टन्स दिता. आनी ताणें पळय जें गोंय आज काबार केलां तें रायट फ्रॉम पेडणे टू काणकोण आज प्रत्येक गोंयकार ते अंडर 39 आज उठल्या आनी गोंयकार कितें तें ताका दाखयतले. सो म्हाका दिसता ताजेर आनी आमी ताका आनी किंमत दिवप ना. पूण आमचो लढो कारापूर जो प्रोटेस्टाक आमचे गांवचे थंयचे लोक बसल्या तुम्ही एक मनशाचेर आज फातर मारले फाल्यां 100 मनशां गोंयच्यान तयार जातली. फाल्यां पुराय गोंयचे लोक येवन कारापुराक तेंको दितले. मग कोणाचेर तुम्ही फातर मारतले? तुम्ही एक मनशाचेर घराचेर फातर मारून आवाज उबी करपाक शकना. वयल्यान आवाज आनी वाडटलो. मुख्यमंत्र्याक हांव चेतावणी दिता की तुझे हे जे गुंड तुवें पाळ्ळ्या पळय हे माडकारा सारके तांकां हाड आनी तांकां भितर घाल. ना जाल्यार म्हाका दिसता आमकां कायदो हातीन घेवचो पडटलो. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.